फिलिप घरां पयल्या पत्रांत अवस्वर 2 वर्ड 7 तावन 11 फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्सेस 6 to 11 सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तोलप दोन रावलो ना. आता ऐका सैमान तो देव म्हणटा तुका कितें समजालें संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत तो देव की संवसार येवच्या पयलेंच संवसार आयिल्ल्या उपरांत तो देव न्ही संवसार येवच्या पयलेंच तो देव वेळा काळा पयले शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो तो शब्द देव जावन संवसार येवच्या पयलेंच देव देखून तो गब्रियल बोडवो मरयेक नमस्कार करतना सर्वेस्प तुजे सवे आसा तुझे तो जल्म सोपोत महोन्नत देवाचो पूत म्हणटले अरे पण अवतार वाचताना काली धा अध्याय वाचले म्हणजे कितले अध्याय वाचता ते गरजेचे नाही हरी एक उतार तुवें वाचल्लें तुज्या मनांत कसयचें आनी ताजेतान तुवें तें सत तुवें जाणा जायचें देखून ताच्या पयलीं हांवें सांगलां भावानी सांगलें मरयेक ताणें नमस्कार केलो न्हू मरये तें आसल्या देवाक ताणें नमस्कार केल्लो सैमान तो देव तो सैम काणयोनूच तो आयिल्लो मरयेच्या कुसव्यांत पूण उतार सांगता आसलो जाल्यार मनशा रूप ताणें घेवचे खातीर त्या समासंपनाक तोलप दोन रावलो ना लाभदोन रावंक ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाक पूर्णपणी खाली केलो ना जाल्यार तो देवूच जावन मनशा मुखार आसलो जाल्यार मनीस ताका देव म्हणून संवसारांत आसतना तकले बागयतालो संवसारांत गेल्ल्या उपरांत मनीस परतून संवसाराचो जाता आसलो देखून मनशा रुपार तो कितें जालो मनीस जावन देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण काय कशी तुवें आनी हांवें आमी आपणाय जाय म्हणून आपणाय येत म्हणून दाखोवंक देखून तांचे खालच्या शिकोवणें सांगलें जेजू सारको कोणी आसा की सैमान तो देव जाल्यार तो सैम काणयो तो देव म्हणून हो लोकां मुखार येवंक ना बदलाक आपणाक आसताने पगार मनशा सारको जावन मनशा सारको जालो गुलामाचें रूप घेवन जेजू मनशा सारको जालो कित्याक मनशांनी ताच्या सारकें जावचे खातीर देव मनशा सारको जालो कित्याक मनशांनी देवा सारकीं जावच्या खातीर हे मनशांनी मतींत कित्याक तो मनीस जालो म्हाका आनी तुका ताचे बरी करच्या खातीर जावच्या खातीर मनीस जाल्यार तो पात कितें जाल्यार सांगा हांगा पितोळेचो सोरोप तांकां सोरोप साबले वय मू हांगा मनीस जाल्यार जेजूक खंयचो सोरोप साबलाय बदलाक सरपाक ताणें ताच्या पांया पोंदा मस्त येला वय मू सोरोप म्हळ्यार कितें पाताक आतां सोरोप म्हळ्यार असली सोरोप म्हणजे पाताक आदाक सोरोप साबला वय की न्ही एक सोरोप साबला पूण जेजूक साबलाय 3 ताळयो साबोंक आयिल्लो 3 पोटी वय मू सोडले साबोंक आयिल्लो तो पेद्रूक साबला पेद्रूक साबला पूण पेद्रू जेजू थंय फाटी आयलो देखून तो बचाव जालो जुदासाकी साबलो वय मू त्या लोकांक पितुळेच्या सरपाक पळोवन ते बचाव जाले आनी साबल्या उपरांत ह्या देवसारान सरपा रुपार न्ही जाल्यार पातका रुपार साबल्या उपरांत आनी जेजूक पळोवना जेजूक पळयलो जाल्यार तोय बचाव जाता जुदासाकी सोरोप साबुल्लो ते विकून घेवनूच तो गेल्लो आनी नाश जालो पेद्रुकी साबुल्लो देखून म्हजे सरशिल्लो पयसो सैताना म्हणलो जेजू पूण जेजू सरची पाटी आयलो गळगळ्यां रडोवन देखून कोणी साबंद दीत कितले पटी तुका पाताक साबंद पूण जितले पटी तूं येताय त्या जेजूक तूं संपूर्ण तरान तुजो कन्न घेताय तुजी पातकां धुवन वेतात कित्याक आयिल्लो तो पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर